आयज हांव डायरेक्टरेट ऑफ विजिलन्स आयिल्लो सांकवाळचें करप्शनाचें कितें म्हणटा तें तुका ऑडीट प्लेस करपाक. ऑडीट म्हणल्यार कितें, आतां आमच्या सीएमान जसो गोंयची बजेट पेश केलें पळय न्हू, तशी तेंगेली बजेट ऑफ करप्शन ही आयज पेश करपाक आयिल्लो. आयज हांव सांकवाळची पंचायतीची ना जे जशें आमचे दोतोर प्रमोद सावंतान सीएमान गोंयची बजेट पेश केल्या, वेगवेगळ्या हेडांचेर तेंचे तशेंच आयज सांकवाळ पंचायतीची पळय आहा न्हू बजेट ऑन करप्शन. आनी एक बजेट ऑन करप्शन म्हणल्यार कितें, करप्शनाची जे जालां तेजेर आतां सीएमान पेश केल्ली बजेट फुडल्या वर्साची, पूण हांगा जे करप्शन जालां पळय न्हू वेगवेगळ्या हेडाचेर तेजें कंप्लेंट म्हागेलो येयल्लो 22/12/2025 वेगवेगळे ऑथॉरिटी जाल्लेले, इन्क्लुडींग डायरेक्टर ऑफ विजिलन्सा. आनी डायरेक्टर ऑफ विजिलन्सान म्हाका आयज इन्क्वायरीक आपयलेले. आतां हें करप्शनाचें पळय इतले प्रमाणान चल्लेलें आहा पळय न्हू, हें कोण आयकना म्हणून लास्टाक आतां हायकोर्टाक पावलेलें आसा. हायकोर्टाक ऑलरेडी पेटिशन पडलां आनी हायकोर्टाच्या पेटिशनाचेर तांकां विजिलन्स डायरेक्टर ऑफ विजिलन्सा पार्टी केल्ली. आतां ते बेजाचेर म्हाका दिसता तेणी म्हाका आयज इन्क्वायरीक आपयलेले. आतां हितून कितें जालें आसा, डेप्युटी सरपंच नाल्यार एक्टींग सरपंच, पंच मेंबर, रोहिणी तोरस्कर, हे जे वेगवेगळे ग्रामसेवक, ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस आनी संतोष देसाय, हे सगळे आहा पळय न्हू, हेंच्या सगळ्यांच्या हेडाचेर म्हणजे हेंगे वडांचेर जे पळय करप्शन जालां पळय न्हू, नाल्यार जे मॅनिप्युलेशन जालां, मेल प्रॅक्टीस जालां, मिसएप्रोप्रिएशन जालां पळय न्हू, हें मरे सगळें कोणें दाखोवन दिल्लें आसा. ऑडीट ऑफ एकावंट्स, डायरेक्टरेट ऑडीट एकावंट्स आहा पळय न्हू, हेणी दाखोवन दिल्लें. आनी हें बारीक न्हू, करोडान रुपयाचें जाल्लें आसा. बारीक जालें एक तरी बाबा सोड आयलें. आनी तेजे उपरांत कितें केलें, व्हिडिओ ऑफ मार्मागोवा हेणें इन्स्पेक्शन केलें. आनी हेणें इन्स्पेक्शन केले नंतर इन्स्पेक्शन केलें केन्ना 26/9/2025 इन्स्पेक्शन केलें. आनी हो तेजो गट्टो वेगवेगळ्या हेडाचेर वेगवेगळे पंच मेंबराचे हेजेर हो सगळो गट्टो आहा पळय न्हू. आतां जसो सीएमान वेगवेगळ्या हेडाचेर दाखयलो पळय न्हू बजेट, तशें तेंगेर वेगवेगळ्या हेडाचेर जेका कोणाचेंच एप्रुवल ना, हे सगळे पयशे लुटून खाल्यात. इवन कांय गोश्टी बॉडी मिटिंगेक सुद्दां घातलेले ना. आनी हे जेन्ना इतली व्हडली पळय दिलो पळय न्हू, व्हिडिओन सगळें इन डिटेल रिपोर्ट कोणा सबमीट केल्लो आहा, डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक केला. डायरेक्टराक हो सबमीट केल्लो केन्ना, आतां तेणें जवळ जवळ म्हाका दिसता डायरेक्टराक सबमीट केल्यार 30/10/2025. आतां डायरेक्टर ऑफ पंचायती सबमीट करून सुद्दां डायरेक्टर जी सिद्धी आयली पळय न्हू ती न्हिदोन रावलेली दिसता म्हाका. आतां हेजेर सगळ्याचे वारंवार कॉरस्पॉन्डंट केलें. मागीर हेजे उपरांत कितें केलें, तुगेलो व्हिडिओ ऑफ मार्मागो हेणें वारंवार कोणाक कळयलें, डायरेक्टराक कळयलें बाबा हें जें पळय सांकवाळे पंचायती आपणें इन्स्पेक्शन केलां नाल्यार ऑडीट केलां जाल्लें आसा रिपोर्ट, आनी तितून ऑडिटांनी वेगवेगळी टेक्वेरी काडलेली आसा. तितून खंय तरी मोठ्या प्रमाणांत घोटाळो जाल्लो आसा, करप्शन जाल्लें आसा, मॅनिप्युलेशन जालां, मिसएप्रोप्रिएशन जालां म्हणून डायरेक्टराक कोणें कळयलां की बाबा व्हिडिओन कळयलां. आनी व्हिडिओन कळयले नंतर व्हिडिओन हें सुद्दां डायरेक्टराक कळयलेलें पळय 12/8/2025 कितें म्हणून हें जे जितली पळय कंप्लेन येता रिगार्डींग सगळें मिसएप्रोप्रिएशन येता. आनी हितूंक आपूण जेन्ना पंचायती कडेन मागता हेजेर इन्क्वायरी, जेन्ना डायरेक्टर मागता तेन्ना इन्क्वायरी मागता जाल्यार पंचायतीचे सेक्रेटरी नाल्यार ग्रामसेवक धाडटा पळय न्हू, हे खंय कॉपरेट करना. आनी ते कॉपरेट केले करना म्हणून जे डॉक्युमेंट जे कंप्लेनान हांवें लायले आसा पळय न्हू, ते व्हेरिफिकेशन जर डॉक्युमेंट मागले जाल्यार पंचायत खंयच ते कॉपरेट करना आनी पंचायत ते डॉक्युमेंटूय दिना. म्हणून जे ग्रामसेवक आतां हाडून बसयल्या पळय सांकवाळ पंचायतीक, ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस नाल्यार हो आतां अमोल तिलवे, हे खंय कॉपरेट करना म्हणून तेणें वारंवार डायरेक्टराक कळयलें आसा. तेजे उपरांत 24/3/2025 कळयलें. अशी वेगळी लेटरां आसा जी डायरेक्टराक कळयल्या. बरें डायरेक्टरा हेणें कळना, वेर्ना पुलिसान सुद्दां कळयलां 13/11/2025 की बाबा हे सांकवाळे पंचायतीचे करप्शनाचे जे कंप्लेन येता पळय न्हू, हेजे डायरेक्टरान बाबा हेजेर रितसर इन्क्वायरी करची आनी कंप्लेन दिवची म्हणून. हेजेर वेर्ना पुलिसां हांवें कंप्लेन दिल्लो करप्शन जालो म्हणून. तेजेर डायरेक्टरान कांय उपेग ना. परतून म्हाका डायरेक्टर 25/9/2025 म्हाका लेटर करता, तुगेलें जें कंप्लेन येता तें खंय करप्शनाचेर येता तेन्ना आपल्याक खंय ऑथॉरिटी ना, तुवें एप्रोप्रिएट ऑथॉरिटीक वचचें. मागीर म्हाका दिसता हें डायरेक्टरेट पळय ऑफीस केलां पळय न्हू, ते खाली हाजेचो बोटू घेवपाक आनी करप्शन एलावड करपाक पंचायतीक दवरलेलें आसा. मागीर डायरेक्टर जेन्ना अशें कळयता जाल्यार डायरेक्टराचो रोल कितें आसा, पंचायतीचो जो कोण ग्रामसेवक आसा, पंच मेंबर आसा नाल्यार सेक्रेटरी आसा पळय, हांकां एटलिस्ट सस्पेंड करपाचो रोल आसा.
सस्पेंड करपाक तरी जाता, इन्क्वायरी करपाची विजिलन्सा काम मरे, पूण एटलिस्ट ताका जेन्ना डॉक्युमेंट पावता, पुलीस सांगतात आनी गव्हर्मेंटाचोच रिपोर्ट पावता बाबा हांगा मिसएप्रोप्रिएशन घडटा, जाल्यार डायरेक्टराचें काम आसता बाबा जे कोण कन्सर्न आसा पळय न्हू ताका एटलिस्ट सस्पेंड करपा जाय आनी हॅन्सफोर्थ तेणें जें चल्लेलें आसा पळय मिसएप्रोप्रिएशन तें स्टॉप करप आसा. मागीर हें खंय करता दिसना. तेजे उपरांत आतां लेटस्ट पळय व्हिडिओन ताका परतून कळयलां 16/2/2026 2 लेटर गेल्या की बाबा एक करोडांनी रुपयाचो फायनान्शियल फ्रॉड इन सांगवाल पंचायत. मागीर हांगा दुसरें आसा तें crore of rupees फायनान्शियल क्रायम फ्रॉड स्कॅम मिसएप्रोप्रिएशन कंटिन्यू सांगवाल पंचायत व्हिडिओ कळयता आनी व्हिडिओ हेंवूय कळयता डायरेक्टराक बाबा हे आपल्या कॉपरेटूच करना. जे ग्रामसेवक आतां सुद्दां येयलो पळय अमोल दिलवे आपल्या कॉपरेट करना. आपूण कितें डॉक्युमेंट मागलेले दिना तेन्ना हेजेर तो म्हणटा एकूच उपाय आसा डायरेक्टरान स्पेशल ऑडिट करपाचें आनी हेंचेर एक्शन घेवपाची. आतां जेन्ना हे सगळे जेन्ना डायरेक्टर वेगवेगळे विथ डिटेल रिपोर्ट सबमीट करता डायरेक्टराक जाल्यार डायरेक्टराचेर कोणाचो प्रेशर आसा तें तरी डायरेक्टरान सांगचें. आनी डायरेक्टर आपल्या लागून म्हणून जेन्ना पळय लेटर करता तो इवन पंच मेंबराक कळयता की व्हिडिओन आपल्या कळयलां की ते कॉपरेट करना. म्हणजे कॉपरेट करना जाल्यार एक्शन घेवपाचें काम कोणाचें आसता डायरेक्टराचें. पूण तो हांगा दाखोवन कितें दिता आमकांच म्हणटा तुमी आतां एक्शन घेयात. तो कॉपरेट करना व्हिडिओन रिपोर्ट धाडला की तो कॉपरेट करना आपल्याक रिपोर्ट म्हणजे एक्शन कोणी घेवपाची ही तूं क्लियरिटी खंय ना. आतां ही वारंवार जेन्ना इतली कंप्लेन वचोन सुद्दां व्हिडिओक जेन्ना डायरेक्टर कळयता व्हिडिओ डायरेक्टराक कळयता जाल्यार एक्शन जायना. अजून सुद्दां एक्शन जायना. आनी हें आतां पिटिशन सगळें हायकोर्टाक पावलां म्हणून विजिलन्स इन्क्वायरी करतात. पूण तेजे मागीर मेन कितें जाता हांगा विजिलन्सा दिल्यार पयलीं त्या डायरेक्टरान क्लियरन्स मागता. इवन ACB एंटी करप्शन बॅन पयलीं त्या डायरेक्टराक कळटा कित्याक ही इज द हेड ऑफ द हे पंचायतीचो तेणें पयलीं आपले तरेन एक्शन घेवपाक आसता आनी नंतर मागीर हें कळपाक. पूण जेन्ना जितली पळय म्हागेली कंप्लेन जालें कोणाचें जेन्ना डायरेक्टराक पावता डायरेक्टरा कडल्यान तेजे काडीचो सुद्दां येना तें करता कोल्ड स्टोरेजीक घालून उरता तें डायरेक्टराक गेले नंतर आनी परतून तेजेर मागीर इन्क्वायरी जायना. आतां जेन्ना आमी फॉलोअप करतात म्हणून हें जाता आनी ताका लागून आयज म्हाका हेंगेलो हो भंडा घेवन हांव येयल्लो खंय हांगा तुगेलो विजिलन्स डायरेक्टर विजिलन्सा कोर्टांकय पावलेलें आसा. पूण म्हागेलो इतलोच डिमांड आसा विजिलन्सा कडेन आनी हांवें सांगलें तुका की बाबा हेंचेर हेंकां ईच एंड एवरी पंच मेंबर हे टेन्युअराचे आहा पळय न्हू तितल्यांक आपोवचें कित्याक हे हो भंडारा म्हणटा पळय न्हू जसो CMान बजेट केलो तसो हो भंडारा करप्शनाचो हो ऑलरेडी पेश केल्लो आहा हायकोर्टाक पेश केल्लो आहा आनी हांगाय दिल्लो आसा. आतां हे पंच मेंबराक ईच एंड एवरी पंच मेंबर हाडून हेंचेर पयलीं एक्शन जावपा जाय आनी डायरेक्टरान जे कन्सर्न पळय आमी कंप्लेनी दिला विथ एविडन्स जेन्ना वेर्ना पुलीस सांगता तेजेर एक्शन घे म्हणून व्हिडिओ सांगता ऑडिटर सांगता इन्स्पेक्शन रिपोर्ट सांगता जाल्यार हांगा एक्शन जायना. तेन्ना विजिलन्सान इमिजिएटली हांकां पयलीं सस्पेंड करपाची गरज आसा. जे कोण पंच सुद्दां आहा तांकां सस्पेंड करपा जाय. विजिलन्साचो पावर आसा आनी हांवें हो डिमांड घातलेलोय आसा. आनी दुसरें हायकोर्टाक तेंगेलें डिस्क्वॉलिफिकेशन मागलेलें आसा. हायकोर्टान जे पेटिशन 2 पेटिशन आहा तेंचेर हे डायरेक्टर सुद्दां फेल जाला म्हळ्यार इवन हो ऑलिव्ह क्लिंटन वालिसाक जे मिनिस्टरान जे नोटींग मारून पळय तेगेलें सस्पेन्शन विड्रॉ केलें पळय न्हू तेजेर सुद्दां हांवें ती पेटिशन चॅलेंज केल्ली आसा हायकोर्टाक. जेन्ना मिनिस्टराक पावरूच ना पंचायत मिनिस्टराक जे सस्पेन्शन आहा तें काडपाक सस्पेन्शन आहा तें काडटा जाल्यार डायरेक्टरान आनी ऑथॉरिटी गव्हर्मेंटान काडप आसा. आफ्टर प्रिमिनरी इन्क्वायरी जावपा जाय तेजे डिस्प्लिनरी प्रोसिडींग फायल जावपा जाय तेजी कंडक्ट जावपा जाय. हें कांय घडोना. आयजूच म्हाका लेटर पावलेलो आसा डायरेक्टरा कडल्यान जो ऑलिव्ह क्लिंटन वालिसा आतां लेटस्ट जो पळय सस्पेन्शन केल्लो पळय न्हू कंप्लेनीचेर जे बिल्डराच्या तेजेर हांवें आजून सुद्दां डिस्प्लिनरी प्रोसिडींग कंप्लीट जालें ना म्हणून म्हाका लेटर येयला डायरेक्टर लेटर येयला. आनी हें सगळें नासतना ताका पोस्टींग केलें म्हणून आयकलें. ताका जेन्ना सस्पेन्शन आसा इन्क्वायरी जायनासतना ताका खंय परतून रिपोस्टींग केलें आसागांवांतल्यान ताका हाडून आतां आनी खंय तरी पोस्टींग केलें म्हणून अशें आयकलां. आनी हेजेर ITIचेर म्हाका आजून सुद्दां तेगे पोस्टींग ऑर्डर दिल्ली ना. पूण एक इन्फॉर्मेशन दिलां की तेजेर प्रोसिडींग कंप्लीट जाली ना आनी जो डेप्युटी डायरेक्टर पंचायत प्रसिद्ध नायकान हांवें ताका आजून सुद्दां रिपोर्ट सबमीट केल्ली ना की तेजेर इन्क्वायरी करून जो रिपोर्ट दिवपाक तो दिल्लो ना. मागीर हे वेगवेगळे इश्यू आयज हांव हितूंक घेवन येयल्लो विजिलन्सा डायरेक्टराक म्हाका आपयलेलें तें घेवन येयल्लें आसा. तुगेले विजिलन्स ऑफिसराक हांवें हें सांगपाचें सांगलां आनी दाखयलां आनी पेपर ऑलरेडी सबमिशन जाल्लें आसा. तेन्ना वारंवार जेन्ना व्हिडिओ जो कन्सर्न ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर आहा पळय न्हू तो सुद्दां जेन्ना डायरेक्टराक सांगता जाल्यार डायरेक्टर हें स्पेशल ऑडिट कित्याक करिना. आनी हें आजून सुद्दां डायरेक्टर तांकां जे मिसएप्रोप्रिएशन जाता पळय तो खंयच्या आदाराचेर अलावड करता. जेका डायरेक्टरा कडल्यान परमिशन लागता जे एक्सपेंडिचर आहा तांकां करपाक जे कोणाचें रेजोल्युशन येना एक्सपेंडिचर करपाक खंयच परमिशन नासतना सेल्फ चॅक काडून पयशे खाता कॅशान पेमेंट लाखांनी करोडांनी कॅशान वयता
आनी हे सगळेच अलाउड कशी करता इतली वारंवार कंप्लेंट जावन सुद्दां हो मोठो प्रश्नचिन्ह आसा. तेन्ना म्हाका दिसता विजिलन्सान डायरेक्टराची सुद्दां एक्शन घेवपाची नित्यान गरज आसा. कित्याक इतले जेन्ना कॉरस्पॉन्डंट जेन्ना पोलीस डिपार्टमेंट सांगता, विजिलन्स स्वता सांगता, ऑडिटर सांगता अकावंट ऑफ स्टेटीचो, हे सगळे सांगून सुद्दां एक्शन जायना. म्हणून म्हागेले इतलोच रिक्वेस्ट आसा विजिलन्स डिपार्टमेंटाक की बाबा इन्क्लुडींग डायरेक्टराचेर सुद्दां एक्शन जावपा जाय आनी इमिजिएटली हे जे सांकवाळे पंचायती 11 पंच मेंबर आसा पळय न्हू तांकां हांगा हाडून इन्क्वायरी चालू जावपा जाय. तेंचेर पयलीं तेंचे ईच एंड एवरी वॉर्डाचेर आयज मिसएप्रोवेशन जाल्लें आसा आनी हेका कसलोच कोणाचोच एप्रुवल ना. आनी संतोष देसाय म्हणटा पळय वॉर्ड नंबर 1 हेगेले हितून तर एक्सपेंडिचर हायेस्ट रेट ऑफ एक्सपेंडिचर जो इलिगली जाल्लो आसा. हायेस्ट रेट ऑफ इन्स्पेक्टर कोण तुवें ग्रास कटींग म्हण नाजाल्यार डिसेंटरींग म्हण गटर क्लिनींग म्हण हेका कोणाचीच एप्रुवल ना. आनी तेगेलेच वॉर्डांतली बिलां मास्टर रोलाची आयज करोडांनी जाल्ली आसा. तेन्ना हांकां सगल्यांक इन्क्वायरी करून हेंचेर सस्पेन्शन करचें इतलें म्हागेलें आयज विजिलन्साकडे डिमांड. आनी सीएमा कडेन दोतोर सांगपाक सोदता हांव जेन्ना तूं विकसीत भारत आनी विकसीत गोवा जेन्ना तूं एक इमेज घेवन वयता 37 जातली म्हणून हे प्रमाणान जर करप्शन जर एकूच पंचायती जर जावपाक लागलें जाल्यार हे विकसीत भारताची सिग्नल दिसना. हें करप्शन ऑफ भारत जातलें आनी करप्शनाचो भारत प्रमोशन वाडत आसा. तेन्ना हे डायरेक्टराचेर तुवें खंय तरी बाबा डायरेक्टर सांगचे हांकां इमिजिएटली सस्पेंड तरी करची पयलें. जो पर्यंत इन्क्वायरी जालो हे 11 पंचायत सस्पेंड करची तो एडमिनिस्ट्रेटर बसयचो. पंचायतीक एडमिनिस्ट्रेटर बसयत जाल्यारच हें करप्शन खंय तरी स्टॉप जातलें. आनी जेन्ना स्पेशल ऑडिट जातलें तेन्ना आनी दुसरी डिमांड घातलेली आहा हेंचेर एफआयआर जावपा जाय. हे जे कोण पळय करप्शनाक सांकवाळे पंचायती इनवॉल्व आहा पळय न्हू म्हागेले कंप्लेनीन हेंचेर एफआयआर जावपा जाय म्हणून. आनी हे रीट पिटिशन घातलें तितूंकय एफआयआर मागलेलो आसा. हेंचेर एफआयआर नित्यान गरज आसा. कित्याक हांकां जो पर्यंत एफआयआर जावन हेंचेर एक्शन जायना तो पर्यंत बाकीच्यांक भिरांत लागपाना. तेन्ना हांकां भिरांत लागता जाल्यार दोतोर प्रमोद सावंतान विकसीत गोवाची जर तूं इमेजीन घेवन वयता जाल्यार हे पयलीं सांकवाळे पंचायतींतल्यान चालू कर. जे करप्शन मेगा फायनान्शियल फ्रॉड नाल्यार गार्बेजीचेर तुका पयर व्हिडिओ दाखयलेलो आहा वेगवेगळे इश्यूज मेगा प्रोजेक्टाचेर अशी हे लोकांक आपयता. हो संतोष देसाय लोकांक आपल्याला वडा आपयता पूण आपल्याल्याच वडा हो मेगा प्रोजेक्ट प्रमोट करता आपल्याच वडाक. आनी आयज सांकवाळे जर मेगा प्रोजेक्ट आहा तितले संतोष देसायाच्या वडाकूच आसा. जेन्ना हो संतोष देसाय पंच मेंबर जावचे पयलीं सांगतालो मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका, आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रॉब्लम आसा, आमगेले जे पळय लोकांक डे टू डे वॉटर लायट सेवरेज म्हण म्हणजे रोड म्हण हे सगळे प्रॉब्लम आसा. आनी होच संतोष देसाय आयज गैरमार्गान ते मेगा प्रोजेक्टाची फायली हाडटा आनी एनी आदाराक घालता आनी पास करता आनी तेंचे कडल्यान हाजेचो बोटो उबारता. आनी काल सुद्दां ग्रामसभेक तेणें आपली पोळी भाजपा लागून ग्रामसभा इलिगली गैरमार्गान जे दाबोली ज्युडिशनाक व्हरून केली ताका कसलीच ऑथॉरिटी नासली. आनी तेणें थंय स्टार्टींग सांगलें आमी रेजोल्युशन घेतलें म्हणून पंचायती रेजोल्युशनाक खंय बरयलेलें ना की ताका परमीट केलो म्हणून घेवपाक. हे सगळे सांकवाळे पंचायतीचो जो पळय संतोष देसाय नाल्यार ती आतां अनुषा लामाणी आनी ऑल मिथिल्यो हेंचेर पयलीं एक्शन जावपाक जाय. कित्याक हॅन्सवर जर हें स्टॉप जातलें जाल्यार हेच जाता रुलिंगे जे बसून जे पळय चलयतात न्हू हेंचेर एक्शन जावपाक नित्यान गरज आसा. तेन्ना म्हागेलो परतून एक विनंती आसा विजिलन्स डिपार्टमेंटा कडेन बाबा हांकां 11 मेंबरांक हाडून इन्वेस्टिगेशन करचें, हांकां सस्पेन्शन करचें आनी त्या पंचायतीक एडमिनिस्ट्रेटर बसयचो. थँक्यू.